उसगांव वाळपय मार्गार आसलेलो गांजे उसगांवचो जो सांखो आसा तो अत्यंत कमकुवत जाल्लो आसा। तो केन्नाय कोसळपाची शक्यता आसा। तेन्ना तो जर कोसळ्ळो जाल्यार उसगांवच्यान वाळपय वचपाची जी वाहतूक आसा ती सामकी ठप्प जातली आनी तांकां मागीर घुंवोन दुसऱ्या सायडीच्यान भरपूर डिस्टन्स काडून तांकां वयचें पडटलें। तेन्ना संबंदीत जे बांदकाम खातें आसा तेणी रस्ता विभागाची जे बांदकाम खातें आसा तेणी ह्याची गंभीर दखल घेवन जो सांखो आसा तो खरोच वाहतुकीक बरो आसा काय कितें, ज्यो वाहनां तेजे वयल्यान वयता तो बरो आसा काय कितें हेची पाहणी करची। आनी जर तो सारको ना, जर तो सामकोच कमकुवत जाल्लो आसा जाल्यार तेजी बेगोबेग दुरुस्ती करची, नाजाल्यार थंय नवीन सांखो बांदचो अशी ग्रामस्थांची मागणी आसा। कंडिशन आसा सर? हय, तो सांखो आसा तो डेंजरस कंडिशन आसा। आमी पंचायतीन सुद्दां ठराव घेतला आनी PWDक सांगला, कित्याक हो जो रोड आसा आमचो वाळपय फोंड्या तो सामको बिजी रोड आनी हांगा जो ट्रान्सपोर्ट जाता तो सामको हेवी ट्रान्सपोर्ट जाता। तेन्ना PWD कडेन मागता, कित्याक मोडच्या पयलीं तो रोड रिपेर करचो, कित्याक तो जर पूल मोडलो जाल्यार आनीक रस्तो ना गाडयांक वचपाक, तांकां तशें होणासून नाल्यार साखळेसून वयचें पडटलें। हो एकूच ऑप्शन आसा, त्या खातीर हांव मागतां की तेंच्यांनी हो बेगीनच्या बेगीन सांखो रिपेर करचो। चड पोन्नो हो सांखो? हो सांखो खूब पोन्नो आनी आतां जाला की न्ही, तो पोंदच्यान सारको क्रॅक गेला ताका आनी तेजें लोखंड बेगीन आसा तें दिसता सगळें। हो एकूच रोड? हो एकूच रोड ना आसा, असो वचून बोंडलासून भायर सरोंक गावता, पयस पडटा? पयस पडटा, लॉंग पयस पडटालो आनी तशें कोता घेना, बारीक रस्तो तो, गाडी व्हडली सोडचे ना, होच रस्तो मोठो आसा। सो हो फोंडा वाळपय मार्गाचो रस्तो सामको डेंजर। आतां हायवे जाता म्हणटा, आतां कशें कितें कांय सांगना, पूण हो पूल रिपेरींग गरज आसा? रिपेरींग बांदपाकूच जाय तो। ओके, नांव कितें तुमचें? आमचें नांव दिगंबर गांवकर। ओके.